हॅलो गोंयकारा आणि आमगे फ्रेंड्स, आज आम्ही ही रेसिपी करूया गरम मसाला. आणि आमगे गरम मसाला आमगे गोंया एक भाशेन आसता, कित्याक दुसऱ्या राज्यांत तर दुसऱ्या स्टेटीन व दुसऱ्या प्लेसीन तर तुम्ही गेले जाल्यार एक एक गावांत एक एक भाशेन गरम मसाला आसता. पूण आमगे गोंया आतां कितू वर्सां जाली एक भाशेन ते कोताय. आणि आमगे गोंयचो मेन फेवरेट गरम मसाला तो आम्ही आज करूया. हाली गोंयचो, दुसरे गांवचो न्हू, दुसरे आमगे देशांतू न्हू, दुसरे गांवचो म्हणून जाल्यार आमगे सारखे युपीचो दुसरे स्टेटींतू न्हू, आमगे गोंयचो नीज गोंयचो आमी हो गरम मसालो करूया. आणि तें करपाक आमकां आनी गरम मसालो म्हणले जाल्यार मसालो जाय आमकां हो सगळो, पूण आमकां गरम करपाक जायो. गरम म्हणल्यार तयाचे आमी ते गरम कोताय आणि मागीर आमी तो ब्लेंडर वा कितें तुगे हातरीचे घालून आमी पावडर कोताय. सो तेका आमी म्हणटाय गरम मसालो. हें करपाक आमकां सद्या आमकां तांबडे सांग जाय, रेड चिलीज, तेज भायर आमकां ही धनिया वा आमी तेका कोथमीर म्हणटाय, कोरिएंडर सीड्स, जीर जाय आमकां, क्युमीन सीड्स, बडीशेप, फेनल सीड, सांसवां, मस्टर्ड सीड्स, मिरियां, पेपरकॉर्न्स, कालाफुरा, क्लोव्स, मेथी, फेनिग्रीक सीड्स, आणि आमकडे एडी बी आहाय, ग्रीन कार्डामॉन्स, टिकी आहा वो सिनेमन स्टिक, आणि आमकडे तुका अर्दी कूड आहा अर्दी कूड घाल, टर्मरीक, हांव टर्मरीक पावडर घालता, अर्दी पीठ उजा करता. आता वो मसालो आमी आतां तयाचेर तुगे कितें आहा ते हेजेर आयदनाचेर वो आमी आतां गरम करूया. आता गरम तयाचेर तुगे हे सगळो मसालो घाल, हाली सांगो आनी तिकी निमाण दवर, आनी ओडोळी पीठ हांव आत घायना हांव, कित्याक नाजाल्यार लासून काबार जातलो. सो हांव हें मागीर काट आसतना मातशें तेजेर गरम करतलो. मातशें हो भाज दिया आनी हांव आतां तीख घालता. मातशें गरम जाला आतां, तीख मातशें बारीक कातूर ती फोड. तुगे तें आतां तितून सांसवां मस्टर्ड सीड आहाय ते मातशें क्रॅकल जातले. हें जायत येयलें, सो हांव तेजेर आतां तांबडे सांग घालता. आता हांव काश्ण फुडें हांव ओडी पीठ घालता. आनी आतां काडया आमी. आनी आतां मातशें हो मसाला मातशें आतां आमी तोंड जावता दवरया, आनी मागीर तुगे फातरीचेर ब्लेंडरान घालून हो आतां ग्रायंड कर. निवळ हो, आनी हांव आतां तुगे फातरीचे कित्याचेर घाल आनी वांट. ओके, हांव हे ब्लेंडरान घालता. हांव आतां ग्रायंड करता. आतां हो ग्रायंड जालो, आनी आतां तुगेले आयदनां घाल, कितेंय अशें करून कंटेनरान घालून दवर तेका जायते भाशेन. तुज्यान मागीर उजा करूं आतां. थंय सारको गरम सारको मसालो. तूं हांव जाणटे भाशेन मडगांवां तर तूं गरम मसालो घेयना जाल्यार तेसो वास येता तुका. तूं पोंड तुगे सिदादी वच आनी मसालो घे. सो ते पुरमोड पासून काय बरो येयलो तो, कित्याक ते खसखस जावं पॉपी सीड वा ते दुसरे वेरे वेरे गायड म्हणटरी ते गरम मसालो जायना. तो आमगे ओरिजिनल गोंयचो मसालो सारको वास आसा ती भाशेन येता काय बरो. सो हांव समजता हे भाशेन तुमी कोण हातूंय तुगेलो चडान चड देबर करूं.